नमस्कार, आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनान येवकार। हांव संजना अंजुनकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। सीट मेळो ना मेळो इंडिया आघाडीकूच दितले तेंको, सांगता आम आदमी पक्षाचो गोंय मुखेली अरविंद केजरीवाल। पुणेच्या एसएस प्रोपेक कंपनीचो कोयर कुंकळे रस्त्याक कुशीक उडयतना थळाव्यांनी दोगांक रंगे हात धरले। पंचायत आनी सरकारान घालचे लक्ष, थळाव्यांची मागणी। गोवान केलो बायलेचो घात, काबदराम व्हरून दर्यान बुडोवन मारली। श्रीराम प्राण प्रतिष्ठापना सुवाळ्या निमतान 22वेर भौशीक सुटी। सरकारी प्रकल्पाच्या नावान मडगांवान जमनी लुटपाचे कारस्थान, आमदार विजय सरदेसायचो आरोप। केंद्राच्या मत्स्य संपदा येवजणे खाला गोंयाक मेळपी निधीक लागल्या गळटी। केंद्रा कडल्यान मेळपी निधी उणो जाल्ल्यान नुस्तेकारांनी उक्तायले अजाप। आता खबरो विस्तारांत। इंडिया आघाडी अंतर्गत गोयचे दोनांतले एक सीट आम आदमी पक्षाक दिवचे म्हूण आमी मागला। फाल्यां जर दोनूय सिटां काँग्रेसीक वयता तर ह्या इंडिया आघाडी फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावात असो उलो आम आदमी पक्षाचे मुखेली अरविंद केजरीवालान गोयच्या कार्यकर्त्यांक मारला, अशें आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान सांगले। हय, म्हजें नांव उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या उमेदवारी खातीर फुडें येयलां। पक्षान ही जबाबदारी दिली जाल्यार निश्चितूच हांव ती घेतलो, अशें पालेकरान ह्या वेळार सांगलें। आम आदमी पक्षाचे सर्वेसर्वा आणि दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हे काल गोंया आयिल्ले। ताणे पक्षाचे कार्यकर्ते आणि उमेदवाराबरोबर चर्चा केली। उत्तरेत आणि दक्षिणेत प्रत्येकी 3 उमेदवार लोकसभा वेंचणुकेत देवपाक तयार आसात, पूण इंडिया आघाडीचे सीट वांटपाची चर्चा अजूनय चालू आसा। सध्या सीट वांटपाबद्दल स्पश्टीकरण ना। काँग्रेस आणि आपाच्या आमदारांचो आंकडो जेमतेम एकसारकोच, देखून एक सीट आमकां दिवपाची मागणी आमी केल्या। 22 तारखेक भाजपात व्हडलो राजकीय स्टंट जावपाचो आसा। ते उपरांत बेगीनूच वेंचणुकेच्यो तारखो जाहीर जातल्यो, देखून सीट वांटपाचो निर्णय बेगोबेग घेवपाची मागणी आमी केल्या। इंडिया अलायन्सा भितर चर्चा जाला, कितें तरी चल्ला आता इंडिया अलायन्साची चर्चा सुरू आसा। गोंयचो एक विशय आसा। गोंयांत आमी म्हटल्यार की एक सीट आमकां दिवची, एक सीट काँग्रेसान करची, खंयचो ते अजून ठरूना। गोंया भितर इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करचें आमी लोकां कडेन मागलां। आमचे जे सर्वेसर्वा आसा, आमचे जे बाबा अरविंद केजरीवाल नॅशनल कन्व्हेनर आसा, तांणी मागलां की इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करचो। तो मागीर कॅन्डिडेट आमचो आसूं, मागीर तो काँग्रेसाचो आसूं, किंवा दोन्ही काँग्रेसाचे आसूं किंवा दोन्ही आमचे आसूं, ज्या तरेन नॅशनल इंडिया अलायन्साचे जे वांटप जातले त्या प्रमाणे इंडिया अलायन्साक सपोर्ट करचे अशें आमी लोकां कडेन मागता। कारण इंडिया अलायन्स इज फॉर नेशन। इंडिया अलायन्स इज भारताक कशें फुडें व्हरतले हाका उद्देशून जो एक फॉर्मेशन जालें इंडियाचें, ते इंडिया अलायन्स एक तातूंतल्यान जो कॅन्डिडेट दितले तांकां म्हजी मागणी आसा लोकां कडेन की तांणी पुरेपूर सपोर्ट करचो। पूण आम आदमी लोकसभा इलेक्शनांतल्यान फाटीं सरला तर नाही आम ना, आदमी गोंया म्हणटा ना, गोंयांत आमी एक सीट आमकां मागला। एक सीट आमकां मागला, एक सीट काँग्रेसाक अशें जाला। सो ते खंयचे नॉर्थ गोवा सीट काय साऊथ गोवा सीट हे अजून ठरूना। सो नॅशनल लेवलाचेर जे इंडिया अलायन्सा बद्दल चर्चा जातली, कारण आम आदमी पार्टी आज 92 सीट्स घेवन पंजाबान पावरान आसा। आवर नियर ओपोजिशन इज ओन्ली काँग्रेस। बीजेपीचे थंय 2च सीट आसा। ताजे भायर तांचो एकूय आमदार थंय निवडून येवना। दिल्लीन 62 आमदार आमचे आसा आनी बीजेपीचे 6-7 कितें आसा, काँग्रेसाचे थोडे आसा। सो हे धरत जाल्यार एक काँग्रेस, सिन्स वी आर इन अलायन्स विथ काँग्रेस इन टर्म्स ऑफ इंडिया अलायन्स, पंजाबाक तो सिटाचें वांटप करता आसतना गोंयांनी आमचे 2 आमदार आसात, तांचे 3 आसात सध्या। बाकीचे बीजेपीक जॉईन जाल्या उपरांत इक्वेशन बदलला। सो ते इक्वेशन लक्षांत दवरून कशे तरेन सीट वांटप जातले हो विचार नॅशनल लेवलाचेर चल्ला। उत्तर गोंयांत इंडिया आघाडीच्या वटेन आपाचो अमित पालेकर देंवतलो अशी चर्चा आसा। हाचेर जाप दितना पालेकर म्हणटा, अजूनय वेंचणूक लडोवपाचें थारावंक ना।
जर पक्षान सांगले तर एक निश्ठावंत कार्यकर्तो म्हण उत्तर गोंयांत वेंचणूक लढोवपाची आपली तयारी आसतली अशें अमित पालेकरान सांगले. नॉर्थ गोवा खातीर तुमचें खंय नांव येता म्हणून एसो कॉम्पिटिशन टू श्रीपाद भाऊ म्हणून ह्या लेवलार कितें म्हणून खऱ्यांनीच अशी पहिली चर्चा. गजाल म्हणजे आय डोंट वॉन्ट टू बी कॉम्पिटिशन टू एनी लिडर ऑफ सर्टनली नॉट ऑफ बीजेपी. आमी आमच्या तरेन एक आमची इमेज क्रिएट केल्या. आमी आमच्या तरेन एक शुद्ध राजकारण करपाचे जे राजकारण प्रोग्रेसीव राजकारण आसा ते करपाचो आमी प्रयत्न चलयल्लो आसा. इट इज टू प्रीमॅच्युअर फॉर अस टू रायट नाव से की हांव इलेक्शन लढतलो की हांव इलेक्शन लढचो ना. वेळ आयल्या उपरांत आमी ठरवया लढचें पडलें आनी जर लढोवपाची गरज आसा आनी पार्टीक दिसता किंवा आमचे जे एकत्र इंडिया अलायन्साचे लोकांक दिसता की आमी हे इलेक्शन लढपाक जाय, ते हांवें लढपाक जाय, ते कोणी लढपाक जाय जाल्यार एज अ वॉलंटियर ऑफ द पार्टी एज कशें म्हणटा ते आमी सरदार ऑफ द पार्टी शूर आमी सरदार तशें म्हणटा तशे तरेन जें काम करचें पडटलें तें प्रत्येक गोश्टीर करपाक जाय आनी करचेंच पडटलें. तेन्ना खंयच्याच गोश्टीक आज ना म्हणप आनी हय म्हणप इज नॉट द रायट आन्सर दॅट आय कॅन गिव यू. वेळ आयल्या उपरांत पळया गरज पडल्या जाल्यार खुबश्यो गजाली करच्यो पडटल्यो आनी आमी ती करपाची तयारी दवरल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. कुणय आयडीसीच्या एसएल प्रोपेक कंपनीचो कोयर कुंकळे रस्त्या कुशीक उडयतना 2 बिगर गोंयकारांक थळाव्या लोकांनी रंगे हात धरले. रातचे वेळार दर दिसा कंपनीचो कोयर उक्ताडार हाडून उडोवपाचो प्रकार चालू आसा. थळावी पंचायत आनी सरकारान ह्या प्रकाराचेर लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. भाई तुम्हारा नाम क्या है? बोल. देवाब्रता सरकार. हाँ, देवाब्रता सरकार. कौन सा कंपनी का है? आर स्टार फैसिलिटी मैनेजमेंट. हाँ. और तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नागेश. पूरा नाम बोल. नागेश सुरेश गाया. तुम कौन सा कंपनी का है? RST. RHD? RH? आर स्टार फैसिलिटी मैनेजमेंट. लेकिन ये कौन सा कंपनी का है? ये गाड़ी किसका कंपनी का है? कौन सा है? आर स्टार के अस्टर का. और ये कौन सा कंपनी में कचरा किधर से भर के लेके आया? SL प्रोपक से लेके आया. SL प्रोपक कहाँ पे है वो? कुंडई में. और तुम लोग यहाँ डेली लेके आता है इधर? डेली नहीं आता हूँ. चाहिए आपका इधर कोई CCTV है तो आप एक चेक करके देख सकते हैं. अरे तुम लोगों को मालूम है इधर CCTV नहीं है, इसके लिए तुम लोग इधर आता है. हाँ, हॅलो. तुम्ही पळोवपाक शकता आतां जो आमी हांगासर कुंकळेच्यान जो हायवे जो आसा 748 हेजे कडल्यान आमी कुंकळ्यां वयता त्या रस्त्याचेर एक मोठ्या प्रमाणांत हांगसर रातच्या टायमार आतां रातची वरां सादारण 11 जायत 11:30 11:20 जाल्या आनी हे वेळाचेर हे लोक हांगसर भायले सगळे कंपनीचे हे सगळे मटेरियल हाडून जे स्क्रॅप मटेरियल हाडून सगळे जे जेवणाचे जे एका अक्षरशः एका घाण मारता तो मटेरियल सगळे हाडून हांगासर हे रस्त्याचे कुशीक हांगा उडयल्ले वयता. तेन्ना आतां हांकां हांगसर आमी लायव्ह धरलेले आसा आनी हेजेर आतां आमी पुलिसांक आमी आतां आपयल्ले आसा. ते आतां आनी थोड्या वेळान पुलिसूय हांगा हजर जातले. हेजेर आमकां पळोवपाक जाय की अशें रातच्या टायमार जे कितें रजत शेट्टी म्हणून कोण तरी ओनर हे गाडयेचो आनी हे 2 जाण तेजे मनीस हे 2 जाणांनी आतां रातचे 11:20 वरांचेर हे रातच्या टायमार हाडून हांगा सगळें मटेरियल उडयल्लें आसा हें आनी ते आतां अक्षरशः सगळे इतले तेका मटेरियलाक सगळे घाण पडलेली आसा की ते सांगता ते प्रमाणे ते आतां सगळे SL प्रोपॅक हे कंपनीच्यान तेंच्यांनी हे मटेरियल सगळें हाडून हांगसर डंप करता. हे म्हणजे सदांचेच वेव्हार हो. आनी आज पळयत जाल्यार आमी म्हणटा स्वच्छ भारत आनी हे ते म्हणटा पूण हांगासर जें कितें परिस्थिती चल्ल्या ती पळयत जाल्यार अक्षरशः हांगासर हे विचार करपाची सुद्दां परिस्थिती ना. अशें हे रातच्या टायमारूच हे लोक सगळे हाडून उडयता आनी हे सगळे मायग्रंट आसा, भायले लोक आसा. हेजें तुजें नांव कितें रे? सारकें सांग. नागेश. तुजें नांव नागेश. फूल नांव सांग. नागेश सुरेश गाया. नागेश सुरेश. आनी तुजें नांव कितें? परत एकदां सांग. देवाब्रता सरकार. हां. तूं खंयच्या कंपनीचो? आर स्टार फैसिलिटी मैनेजमेंट. हाँ. और ये कंपनी जो तुम्हारा जो मैनेजमेंट कंपनी है वो कौन सा कंपनी में के काम करता है? SL प्रोपेक्ट. SL प्रोपॅक. वो कहाँ पे है कंपनी? कुंडाई में. कुंडई में. तर तुम्ही हे आयकलें आसतलें की आतां तुमी पयले हे SL प्रोपॅक कंपनीच्यान जें कितें स्क्रॅप मटेरियल जें आसा म्हणजे चडशें करून म्हाका दिसता हें चडशें जेवणाचेंच मटेरियल शें आसतलें आनी हे तेंकां तेंचे कंपनीच्यान जो मटेरियल हांगा हाडून उडोवया तेंकां हे सगळें सांगता.
हे पळयत जाल्यार ते अक्षरशः हे तर पळयत जाल्यार हे सगळे काळे पिशव्यांनी सगळे तेंच्यांनी मटेरियल भरून हाडला. हे ते सगळे पळयत जाल्यार तुम्ही दिसती पडटा. हांगा मातसो लायट घाल्ले, हांगा काळोख पडटा पळय. हे सगळे कचरो, जेवणाचे सगळे मटेरियल, जेवण आनी अक्षरशः घाणी पडलेली आसा. हे सगळे गाडयेच्यान हेंचे तेंचे मटेरियल सगळे वतलेले आसा हांगासर. आनी अक्षरशः हे सगळे पडलेले आसा. हे सगळे गळटा उदक, घाण सगळी ही कुसलेले वास येता ताका सगळो. आनी हे हाडून इतले अख्खी टेम्पो भरून हो एक मारुती व्हॅन ही हाडून हांगासर उडयल्ल्यो वयता. हेजेर कितें तरी सरकारानूय हेजेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. काबदेराम दर्यांत उदकांत बुडोवन बायलेचो खून केल्ल्या प्रकरणा वेल्यान गौरव काटियार हाका शेनवारा कुंकळे पुलिशेन अटक केली. गौरव काटियार हांणी शुक्रारा आपले बायलेक काबदेराम दर्या देगेर भोंवपाक व्हेल्ली. तेन्ना दर्याच्या उदकांत तिका बुडोवन घोवान बायलेचो घात करून थंयच्यान पळ काडलो. गौरव काटियार हो कोलवाच्या एका तारांकीत हॉटेलाचेर मॅनेजर म्हूण काम करतालो. कुंकळे पोलिसांनी काल गौरव कटियार या 29 वर्षाच्या भुरग्याक आपली बायल दिक्षा गंगावत हिच्या खुनाच्या आरोपाखाली अटक केल्ली आसा. गौरव कटियार हाणें आपली बायलेक काबदेराम हांगा व्हेली आनी ताचे नंतर तिका त्या उदकांत बुडोवन मारली. जेन्ना थंयच्या काही पर्यटकांक तिची बॉडी वयर फ्लोट जातना उदकाचेर दिसली तेन्ना तांणी कुंकळे पुलीस स्टेशनाक कॉल केलो आनी ताचे नंतर तपासाची सुत्रां सुरू जाली. आनी ताचे नंतर तांकां कळ्ळें की गौरव कटियार थंय घेवन तिका आयिल्लो आनी ताका तो वतना एकटोच गेलो. ताचे नंतर ताणें ताका अरेस्ट केल्ले आसा. गौरव कटियार हो एका तारांकीत हॉटेलांत मॅनेजर म्हणून काम करता अशी माहिती कुंकळे पुलीस स्टेशनान दिल्ली आसा. आनी कुंकळे पुलीस हाचे बद्दलचो फुडलो तपास चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मगानी. अयोध्या श्रीरामाच्या मुर्ती प्राण प्रतिष्ठापना सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर सोमारा 22 जानेवारी गोंयांत भौशीक सुटी जाहीर केल्या. सरकारी खाती, बँको, शाळा सयत हेर आस्थापनाय बंद आसतली. नेगोशिएबल इन्स्ट्रुमेंट्स एक्ट खाला शेनवारा हो नवो आदेश जारी केला. 22 जानेवारी 2024 दिसा मोठो उत्सव जावपाचो आसा आनी हे सगळ्यांकूच खबर आसा की अयोध्या हांगासर श्री राम मूर्ती प्राण प्रतिश्ठा आनी व्हडलो उत्सव आनी सगळ्या देशभरात हो उत्सव मनयलो वयतलो. त्याच बरोबर 17 जानेवारी 2024 दिसा डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचे मुख्यमंत्री हांच्यांनी गोंयांत गव्हर्मेंट ऑफिस जी आसा तांकां हॉलिडे डिक्लेअर केल्ली. ताचे उपरांत आयज म्हणजेच सोमारा जो उत्सव जावपाचो आसा ताचे खातीर आयज अशें डिक्लेअर केलां की पब्लीक हॉलिडे म्हणजे जशें गव्हर्मेंट ऑफीस हांकां पब्लीक हॉलिडे मेळटाली तशीच आतां बँक, शाळा आसतले, स्कूल्स आसतली, कॉलेजीस आसतले, सगळ्यांक म्हणजे जशी आमकां पयलीं हॉलिडे पब्लीक हॉलिडे मेळटा तशीच आतां सुद्दां 22 जानेवारी 2024 दिसा हो जो उत्सव आसा ताचे खातीर सगळ्यांक पब्लीक हॉलिडे डिक्लेअर केला. आनी हो जो उत्सव जावपाचो आसा तो आख्ख्या देशभरात हो उत्सव जातलो आनी सगळी कडेन हो उत्सव मनयलो वयतलो. जाल्यार ही जी पब्लीक हॉलिडे डिक्लेअर जाला आनी तो जो एक्ट आसा तो म्हटल्यार निगोशिएबल इन्स्ट्रुमेंट एक्ट हाच्या खाला हो जो निर्णय घेतला आनी हो जो आदेश आयला तो म्हटल्यार सगळ्यांक पब्लीक हॉलिडे मेळटली. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष सईत हांव वर्षा आश्वे. मडगांवचो मास्टर प्लान तयार करतना तातूंत सरकारी प्रकल्पाच्या नांवान शेतकारांच्यो जमनी घेवपाचें कारस्थान चल्लां असो आरोप फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला. हो विशय अर्थसंकल्पीय अधिवेशनांत हांव सभाघरांत काडटलो. तशेंच फातोडेच्या शेतकारांची जमीन हांव अशा बेकायदेशीरपणाक कसोच दिवचो ना अशें विजयान म्हणलां. आपयता वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीजांक आपोवनाका. दीज आर वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीज. जमीन आनी जमीन लोकांची हडप करप आनी ताजेर पब्लीक प्रोजेक्ट म्हणून सांगून PPP करप हें कितें? दीस इज अ ग्रेट लँड ग्रॅब स्कॅम मरे. नथींग डिफरंट दॅन दीस. मागीर बिकॉज आय एम अ पर्सन हू स्पीक्स माय मायंड. आय एम नॉट अ घनसाबैल ऑफ दिगंबर कामत की आसा जाल्यार यो म्हणून डिबेटीक. And Fatodra is not welcome. Tell him this. And we will come to Margaon and teach them our model of development by consent. रामराज. ते सान्नमाल्ली देवळाक आनी देवूळ निवळ केल्यार रामराज्य जायना. रामराज्य जाता लोकांक सगळे समाजाक सगळे धर्माच्या लोकांक एक करप.
तांकां विचारप आनी तांकां जाय तें करप. तांकां जाय तें करप, तुका जाय तें न्ही आनी कन्सल्टंटाक जाय तें न्ही. तें रामराज्य येवंक जाय. तें आतां व्हरून व्हरून आमी मडगांवां हाडटा एक दीस रामराज्य. केंद्र सरकारा कडल्यान गोंयच्या नुस्तेकारां खातीर येवपी निधी फाटल्या वर्सा सावन उणो जायत आसा. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला येवपी हो निधी 2021 40 कोटी वयर आसलो. तो आतां ल्हव वट्ट 8 कोटींचेर पावला. नुस्त्या खातीर फामाद आशिल्ल्या गोंयाक केंद्रा कडल्यान मेळपी निधी उणो जाल्ल्यान सगळ्यांनीच अजाप उक्तायला. नुस्तेकारांक बोटी, जाळी, संचार यंत्रणा, सेफ्टी किट, इन्शुरन्स, ट्रॉलर्स, ट्रेनिंग, कोल्ड चेन आणि मार्केटिंगात मजत करपा खातीर केंद्रीय नुस्तेमार खात्यान प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला अनुदान जाहीर केला. ह्या येवजणे खाला गोंयच्या नुस्तेमार वेवसायिकांक अर्थीक मजत जावची म्हणून केंद्रान 430 कोटी रुपया मोडपाची मोख दवरल्या अशी माहिती केंद्रीय नुस्तेमार मंत्रालयान दिल्या. पूण प्रत्यक्षात गोंयाक फकत 30% निधी मेळ्ळा. मंत्रालयान दिल्ले आंकडेवारी प्रमाण 2020 ते 24 मजगती गोंयाक 403 कोटींतले फकत 107 कोटी रुपयाच मंजूर केल्यात. पूण फाटली 5 वर्सां हो निधी सामकोच उणो जायत चल्ला. 2020-21 हो निधी 41.46 कोटी आसलो. उपरांत 2021-22 हो निधी 43.57 कोटींचेर पावलो. 2022-23 हो निधी सामकोच उणो जावन 13.44 कोटींचेर पावलो. आणि आता 2023-24 हो निधी 8.93 कोटींचेर पावलो. 41 कोटी खंय आणि 8 कोटी खंय हेच कळपाक मार्ग ना. हाचे फाटले कारण मंत्रालयान स्पश्ट करूंक ना. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजणे खाला गोंयचेर 403 कोटी मोडपाची मोख फाटल्या 5 वर्सां सावन गोंयाक फकत 107 कोटी रुपयाच मेळ्ळे. 2020-21 गोंयांक मेळ्ळे 41.46 कोटी. 2021-22 मोडले 43.57 कोटी रुपया. 2022-23 मोडले 13.44 कोटी रुपया आणि 2023-24 मोडले 8.93 कोटी रुपया. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. गोंयच्या फुटबॉलाच्या सद्याचे परिस्थितीचेर गोंय फुटबॉल संघटनेन तिडक उक्तायल्या. फुटबॉल खेळांतल्या सुविधांचे बाबतींत गोंय हेर राज्यां परस खूब फुडें आसा. गोंयांत 200 फुटबॉल ग्रावंड आसात, पूण तातूंतले फकत 4 ग्रावंड फिफान दिल्ल्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण आसात. सरकारा कडल्यान फुटबॉलाच्या उदरगती खातीर फावो तसो निधी मेळना असो आरोप गोंय फुटबॉल संघटनेचो अध्यक्ष कायतान फर्नांडीस हाणें केला. आमचे जेन्ना लास्ट बजेट जाल्ले वी हॅव इवन CM सरान he called all association to give your budget, what is your requirement. So we have produced in last year's 10 crores is our budget. We want to increase our budget to for international matches to be held here in Goa. Last year we have held Uzbekistan. After so many years exchange program, India and Uzbekistan. So to do that we required a lot of money. As in budget, Honorable Chief Minister has mentioned 6 crores is for football and GFA. So till now we are waiting to get that money. We have put a file, but you know the government system is. I request Sports Minister and Honorable CMs to just expedite this and put that money whichever you have announced in our system. See, we have registered player in Goa, 260,000 players in Goa, highest in the country, but lack of government support. Government is giving us ground. So although government is having 200 grounds in their custody, we asked them to release 11 grounds. Till today they have not released. If you cannot maintain, at least give to us whatever rate they ask. We are ready to pay, but give us so at our kids our players can enjoy the game. गोंयांतले सरकारी कर्मचारी लोकांचे सेवक. हांव जरी मुख्यमंत्री आसलो तरी हांवूय लोकांचो मुख्य सेवकूच. देखून लोकांची कामां बरे तरेन करतलो अशें उलोवप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलें. सांखळी रवींद्र भवनांत आयोजीत केल्ल्या कला सृजनोत्सव ह्या कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो. लोकसेवक म्हणटा तो खऱ्या अर्थात पब्लीक सर्वंट आसता. तो पब्लिकाचो सर्वंट आमी सर्वंट हो मराठीन म्हणटा, इंग्लिशीन म्हणटा, बट तो मराठीन जर म्हटलो जाल्यार नोकर जालो. म्हणजे पब्लिकाचो नोकर आसता. आनी आमी सगळे जाण त्या खातीर सगळ्याक हांव मुख्यमंत्री म्हणना, हांव मुख्य सेवक म्हणटा. ती मुख्यमंत्री जरी जालो
हांव सगळ्यात प्रधान म्हणजे तसो एक नंबरचो सेवक जर कोण आसत, एक नंबरचो नेवकर जर कोण आसत जाल्यार तो मुख्यमंत्री आसा. आणि मुख्यमंत्र्याच्या लिडरशिपीच्या सकयल तुम्ही सगळीं जाणां काम करता. हांव मुद्दामून तेणी एक गजाल जी सांगली, आमची सगळ्यांची त्या निमित्तान वळख जाता. एकामेका कडेन आपली कितें कामां आसत जाल्यार ती रिजॉल्व जाता, सॉल्व जाता. म्हाजें म्हणणें आहा डिपार्टमेंटाची कामां आसा पयलीं ती पयली प्रायोरिटीचेर रिजॉल्व जावची, ती पयली सॉल्व जावची. त्या निमित्तान बाकी सगळे जाण आमी एक्सपर्टायट करतले. पण ह्या कल्चरल कार्यक्रमाचो दोन गोष्टी खातीर खूब बरो उपयोग जातलो, जाका आमी म्हणटा की स्ट्रेस मॅनेजमेंट. आमच्याचेर कामाचो ताण म्हणजे घरांतलो ताण आनी कामाचो ताण हो सदांच तकलेचेर आसता. आणि अशा पद्दतीची कल्चरल एक्टिविटीज जर आमी गुंतून रावले जाल्यार थोडोसो जे टेन्शन आसता तें कमी जातलें. आनी टेन्शन कमी जालें जाल्यार ऑटोमॅटिकली डायबिटीज जावची ना आनी प्रेशरूय वाडचो ना. आणि त्या खातीर म्हाका दिसता आमकां हेल्दी उरपा खातीर हांव सातत्यान म्हणत आयला आतां, आनी माननीय मोदीजी जे म्हणटा फिट इंडिया, स्कील इंडिया, इन्क्लुझीव इंडिया. फातोर्डा वाठारांत फुटसाल मैदानाचो प्रस्ताव निमण्या पावण्यार पाविल्लो, पण मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत सगळ्या कामांनी अडथळो निर्माण करता असो आरोप फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला. ताणें मडगांवांत कसल्याच उदरगतीचें काम करूंक ना, देखून फातोर्डे जावपी उदरगतीची कामां आडोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार घरांत मोर्चा व्हरपाची शिटकावणी ताणें ह्या वेळार दिली. फुटसाल ग्रावंडाक हें लागलां, कितें लागलां, दोळे फुटकेपणाचें दुयेंस जें मडगांवान आयलां. मडगांवान दिगंबरान आमचें पार्किंग प्रोजेक्ट बंद करपाक खूब ट्राय केलो. आतां हांवें आयकलां की एक बोड्ड्या फुटसाल ग्रावंड जाला, ताजो टेंडर जाला, ताजी वर्क ऑर्डर मेळ्ळ्या. काम सुरवात जावचे पयलीं ताणें कोण तरी कोण चलीक जेई कोण केला खंय, ते जेईचें काडचें पडटलें सगळें बायोडेटा. ते खंय सांगता हें फॉर्मेलिटी जावंक ना, ते कशें तरी तें बंद उडोवंक सोदता. सो दिगंबरान आतां एक डिपार्टमेंट नवो सुरवात केला बंद करपाची दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी सायडीन. हाका हें बुजतलें. आनी त्या हें केल्लें फुटसाल ग्रावंड म्हणटा तो म्हजे खातीर न्ही, हांव वचून खेळचो ना थंय. थंयचे स्थानीक लोक खेळटले, लोकांक जाय तो, थंयचे कावन्सिलरान डिमांड केला तो. सो असलें जर तो करूंक लागलो जाल्यार त्या लोकांक घरा ताजे धाडचें पडटलें. मागीर पुलीस कितले दीस ताका प्रोटेक्ट करतले तें म्हाका खबर ना. कळ्ळें तुका न्ही. फुटसाल ग्रावंड फातोर्डाच्या डिवेलपमेंटान खंयी भितर इंटरफिरन्स केलें करीत आहा तो, आनी केलें फाटल्या दारांतल्यान, हांव ताका एक्सपोज करतलो आनी लोकांक घरा धाडटलो, मोर्चे आयतले घराचेर. हें ताणें तकलेन दवरचें. मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन न्ही तो, मडगांवचो आमदार तो. म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आपूण जाल्ले भशेन मिटिंगो घेता. अयोध्या प्रभू राम मंदिराच्या मुर्ती प्राण प्रतिश्ठापना उत्सवा दिसा गोंयांतल्या कांय ग्रामपंचायतीन सोरो, चिकन आनी नुस्तें विकपाचेर बंदी घातल्या. माशेल कुमारजुव्या खांडोळा उपरांत शेनवारा अस्नोडे पंचायत मंडळान तसो निर्णय घेवन गांवांत नोटीस जारी केली. 22 जानेवारीक जावपी प्रभू श्री रामाच्या मुर्ती प्राण प्रतिष्ठापना सुवाळ्या निमतान दर एका देवळांनी भक्ती महोत्सव मनयतले. त्या दिसा अस्नोड्या वाठारांत बार्रां, चिकन सेंटरां आनी नुस्तें मार्केट बंद दवरची आनी सगळ्यांनी शिवराक रावचें अशें आवाहन अस्नोडेच्या पंचायतीन केलां. कुमारजुव्या पंचायती फाटोफाट आतां अस्नोडेच्या पंचायतीन हो निर्णय घेतला. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा अयोध्येक श्री रामाची प्राण प्रतिष्ठापना 22 तारखेक चालू जातली. आनी अख्ख्या गोंयभर न्हू, अख्ख्या आमच्या इंडियाभर, देशभर एक प्राण प्रतिश्ठेचो जो कार्यक्रम हो रामाचो चालू जातलो. ताका लागून आमी आयज अशी म्हणपाक सोदता की अस्नोड्या गांवांत जे आमचे फिश मार्केट आसा, जावं लिकर शॉप, जे बार आसा, जावं नॉन वेज फास्ट फूड कोण चलयता, अशी जी शॉपां आसा ती सोमारा तेंच्यांनी बंद दवरून एक देवाच्या कार्याक तेंचो आपलो हातभार लायतले अशी आमकां आशा आहा आनी लायतले बी ते. आनी आमच्या हो उत्सव आमच्या शांतादुर्गा टेम्पलान सोमारा सकाळच्यान चालू जातलो. तो सांजे पासून तो प्रोग्राम आसतलो. सांजचे आमी 7 तेचे सांगता जातली दिवाळी साजरी करून. सकाळी आमची रामाची पूजन जातलें. आनी आमच्या हॉस्टेलच्या तशेंच इतर जनतेक आमचें हें आसा, विनवणी आसा की ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी मुजरत हजर रावचें आनी एक सहकार्य करचें, जेणे करून हो आमचो दिवाळी उत्सव राम प्रतिश्ठाच्या कार्यक्रमा बद्दल जातलो पळय
हितून त्यांचे सहकार्य आमी मागता. आमचे पंचायतीन अशें सगळ्यांक रिक्वेस्ट आनी अशें डिसिजन घेतलेलें आसा की चिकन शॉप जावं फिश जावं फास्ट फूड जावं अशें नॉन वेज जे आसा आयटम जे आसा पळय ते दिसा 22 तारखेर जो आसा अयोध्येक व्हडलो प्रोग्राम आला रामाचो त्या निमतान सगळे बंद करपाचे अशें आमचे सगळे रिक्वेस्ट आसा. आनी ह्या आमी अशें डिसिजन घेतला तेका आमची हेल्प करपाची तेंच्यांनी आनी सगळे बंद घेवपाचे. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा, हात जोडून रिक्वेस्ट आसा की ते दिवसा 22 तारखेर सगळ्यांनी बंद जेवपाचे. गोमंतक टीव्ही खातीर अस्नोडच्यान तुकाराम सावंत. अयोध्येन राममुर्तीच्या प्रतिष्ठापना सुवाळ्याच्या फाटभुंयेर पर्वरी लायिल्ले बॅनर एकट्यान पिजून उडयले. ह्या मनशाक पर्वरी पुलिशेन शुक्रारा सांजे अटक केला. 29 वर्सां पिरायेचो आनी मूळ उत्तर प्रदेशाचो नागरीक आशिल्ल्या ह्या मनशान सोरो पिवन हो गुन्यांव केला अशें पुलिशेन कळीत केला. एक इन्फॉर्मेशन आयिल्लें की 2 पोस्टर जे रामाच्या श्रीराम जे 22 तारखेक इनॉग्रेशन देवूळ जावपाच्या तेज्या खातीर कितें तरी इन्विटेशन मारलेलें आनी ते पोस्टर 2 पिनले म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें आनी ऑन दॅट बेजीस आमी केस रजिस्टर केल्ली आनी इमिजिएटली आमचो स्टाफ डिप्यूट केलो आनी आमी एक सस्पेक्टाक धरला. सस्पेक्ट म्हणजे तो CCTVचेर तो दिसता करता तें तसोच आहा आनी आमकां 100% दुबाव आहा. सो आमी क्रॉस व्हेरीफाय करता सगळे. अरेस्ट केलो. तेजें नांव कितें? नांव सद्या डिस्क्लोज करूंक मेळना कित्याक आमी सारके व्हेरीफाय करता. खंयसून गोंयचो का युपीचो तो युपीचो. हय युपीचो. खंयच्यान आयिल्लो? एक्चुली आमी CCTV सगळे सर्च केले जाल्यार तो चलत येता. खंयसून स्टार्ट केलो? तें आमकां CCTV आमी ट्रॅक केलो जाल्यार तो पणजेच्यान चलत येयला आनी डायरेक्ट अशें बॅग घेवन कोणाची तरी मागीर कळ्ळें की ती बॅगू कोणाची तरी उखलून हाडली ताणें आनी तो आमकां कलंगूट सर्कला कडेन मेळ्ळो. कितक्यांक सुमार? आनी सांजचो एक अरावंड 6 o'clock आमी ताका ट्रॅक केलो. सांजचो ट्रॅक केलो आनी ताणें कन्फेस केला आपूण मातसो सोरो पिल्लो आनी हितून आसलो तो त्या खातीर घडला म्हणून. हय अरेस्ट जालो. अरेस्ट केलो. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव सज्जना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही. गोमंतक टीव्ही.